सगळ्यांक येवकार खूबदां आमी जेन्ना पणजे सांतेरीज हांगासर येता तेन्ना आमकां हो फातर असो दिसता आसतलो। खुबश्या लोकांच्या मनान प्रश्नूय येता आसतले की बाबा हो फातर असो मदींच रस्त्यार जेन्ना तुमी फुटपाथार चलता नाजाल्यार तुमी हांगासरल्यान गाडी घेवन हांगासर पास जाता तेन्ना तुमकां हो फातर असो दिसता आसतलो। पूण सांगपाची गजाल म्हणल्यार हो फातर न्ही तर ही जावन आसा एक तुळस आनी आयज हो स्पेशल रिपोर्ट कारण फाल्यां तुळशीचें लग्न आसा आनी सद्या आमी कंडिशन पळयता की स्मार्ट सिटीच्या कामा लागून ती सायडीक काडून दवरल्या पूण जेन्ना आमी तुळस म्हणटा तेन्ना फाल्यां तुळशीचें लग्न आनी ह्या जी हांगासर ही जी तुळस आसा ती कितल्याच वर्सां पासून ती हांगासर आसा आनी ह्या तुळशीचें लग्न हांगासरूच ऑपोजीट एक शॉप आसा। सद्या ते शॉपाचे ओनर जे SS मयेकार ताजे ओनर प्रदीप मयेकार आमच्या वांगडा आसा तशेंच संतोष बोरकर जे फेमस हांगासर बोरकर म्हणून तांचें हॉटेल चलता सांतिनेज ते आमच्या वांगडा आसा। तांचे कडेन जाणा जावन घेवया की ह्या तुळशी फाटलो इतिहास कितें जो आमकां इतले तेंप आमकां दिसतालो की फक्त एक फातर हांगासर आसा त्या तुळशी फाटलो इतिहास कितें। सर पयलीं तुमकां येवकार पयलीं म्हाका दिसता तुमकां विचारलेलें बरें कारण इतलीं वर्सां तुमी हें तुळशीचें लग्न करता सो हें केन्नाच्यान तुमच्या घराण्यान हें चालू केलें आनी एग्जॅक्ट तुमकां केन्ना शोध लागलो हेजो? माझे बाबान चालू केले ते एक्चुअली बाबा हांगा भुरगे कामां आसताले पळय तांच्यांनी स्टार्ट केलें हांगासर तुळशीचें लग्न म्हणजे पुजा करपाक हांगासर। तर ही फातर कितें हांगासर खंडा आसतना मेळिल्लो ते तो मागीर जावन हांगासर हाडून दवरलो तुळस कशी दिसता म्हणून तो हांगा दवरलो। मागीर आमचे भुरगे हांगासर ते पुजा करून एक्चुअली मोर दॅन 50,000 मायज जाले आसा। तर हांगासर आर्किओलॉजीचें ऑफिस आसलें पळय तेन्ना तो मोहम्मद म्हणून हांगासर आसलो तो हेड ताका हांवें एकदां विचारलें बाबा हें कितें काय म्हणून तांच्यांनी म्हाका कितें सांगलें तें बेज ऑफ द पिलर ऑफ अ टेंपल जैन टेंपल आसलें पळय तेन्ना तें खंडा आसतना कितें हांगासर हाडून म्हणजे तेन्ना डेमोलिश केल्लें आसलें तेंच्यांनी तें पयलीं आदिलशाहाच्या टायमार तेन्ना तें तेणी बेज पिलर हांगा हाडून दवरलो। तर हांगासर आमगेर भुरगे काम करताले पळय तांच्यांनी तें म्हणजे बाबाच्या टायमार बाबा ना तेंच्यांनी त्या भुरग्यांनी पुजा केली आनी चालू केलं। इट्स मोर दॅन 50 years बॅक म्हणजे तेन्नाच्यान ते हांगा दवरला। मदीं बंदूय पडले अशें म्हणून आयकलें। हय मदीं बंद पडलें मागीर आमचो पिंटो बाबा आहा पळय सायडीचो तेणी फोर्सिवली म्हाका म्हणालें सो आमी चालू करुया आनी तांणी सगळी तयारी करून सगळीं फुलां बिलां सगळीं पुजेचें सगळें सामान आपणी हाडलें आनी हांगासर भरपूर क्रावड जमा केलो तांणी आनी तांणी म्हाका म्हणालो करुया आनी आमी दोगांयनी मागीर स्टार्ट केलें तें। जेन्ना तुमी म्हणलें की पिंटो तुमचे जे हांगासर सायडीकूच तांचे शॉप बार आशिल्ले तांच्यांनी तुमकां फोर्स करून चालू करपाक लागलें। म्हाका दिसता हांगासरूच खंय तरी आमकां गोंयकारांचो जो आमी एकवट म्हणटा तोय हांगासर पळोवपाक मेळटा त्या तितून। आनी बोरकर बाब तुमी हांगासरलेच ल्हाना व्हड हांगाच जाल्या सो तुमची कितें तरी एक हेजी फाटली स्टोरी आसतली जेन्ना तुमी पळयताले की कारण खुबशे लोक आतां ताका फातर म्हणून पळयता तुमी ताका तुळस म्हणून पळयताले आजून तुमचे खातीर तुळस आसा फाल्यां तुळशी लग्न आनी दर वर्सा ते तुळशीचें लग्न तुमी हांगा लायता प्रॉपर दिवो लायता थंय सो तुमचे कितें मेमरीज आसा हेजे फाटली? म्हणजे आमच्या आजयेच्या टायमासर हांगासर आसली आनी ती एक्चुली शिमित्रीचे भितर आसली ती मागीर तेंच्यांनी भायर हाडली कित्याक तांकांय ते कितें तरी मातसो इफेक्ट जावंक लागलो भायर हाडून दवरतकूच तेंच्यांनी बरें करून हें करून आनी एवरी इयर ते जेन्ना शिमित्रीक पेंट मारता तेन्ना तिका पेंट मारप आनी म्हाज्या नजरेचे प्रमाणे मयेकाराचें कुटुंब आनी बार पिंटो हे दोगूय मेळोन हें तुळशीचें लगीन करताले आनी आमी हांगा पार्टिसिपेट जाताले बरें फुलांचें डेकोरेशन करून बट थोडे लोक तो फातर म्हणून समजताले तेन्ना साकून लोकांक कळोन चुकलें हांगासर हिंदूचें कितें तरी आसा। तर म्हाका दिसता फाल्यां तुळशीचें लग्न फाल्यां तुमी तुळशीचें लग्न हांगा लायतले तुमी जे कितें रिच्युअल्स आसा ते करतले जे तुमी करता ते थोडे आनी म्हाका दिसता खुबशे लोक जे आमचे आसा तेंच्यांनी ते येवन पळोवपाची गरज आसा की हो फक्त फातर न्ही तर ही तुळस आनी कशा तरेन हांगासर हे वर्स पद्दती प्रमाणे ते तुळशीचें लग्न हांगासर करतले। म्हाका दिसता तुमी लोकांकूय सांगपाची गरज आसा अवेरनेसूय जावपाची गरज आसा कारण जेन्ना असो इतिहास आमचो हांगासर आहा तुमच्या शॉपाच्या मुखार हो जो इतिहास आसा तेन्ना बरोबर आहा फाल्यां आमी करतले अरावंड तिनसाना 7-7:30 पर्यंत सगळे मेळून बरोबर आमचे वाड्या वयलेच कशें। तर म्हाका दिसता खुबश्या लोकांचो डावट क्लियर जाला आसतलो जेंकां दिसतालें की हो सांतिनेज जी चर्ची कुशीक सिमित्री आसा थंय हो मदींच फातर कसलो काय म्हणून आनी एक बरी गजाल तांच्यांनी सांगली की तांचे जे शेजारी आसा पिंटो तेंच्यांनी तांकां फोर्स करून हें परत तुळशी लग्न चालू करपाक तेंच्यांनी तांकां फोर्स केलो। तशेंच ते म्हणटा जेन्ना हे फूल जेन्ना चर्चीक आनी हांगा सिमित्रीक जेन्ना पेंट जाता तेन्ना ताजे बरोबर ते ही जी
तुळस आसा त्या तुळशीकूय ते पेंट करता म्हणटा. म्हाका दिसता एकचाराचो भाव ह्या तितूनच्यान आमकां दिश्टी पडटा की गोंयचे लोक कशे युनायटेड आसा. ताजो म्हाका दिसता एक हो एग्जाम्पल हांगासर दिश्टी पडटा पणजे सांतिनेज हांगा. आनी फाल्यां तुळशीचें लग्न आनी हांगासर ते म्हणटा की ते परत जशे दर वर्सा करता तशे ते एकचारेन हांगा येवन ते तुळशीचें लग्न लायतले. म्हाका दिसता गोंयकारांनी हांगासर येवन पळोवपाची गरज आसा. खुबश्यो गजाली आमी गरज नासतना वचून पळयता फक्त इन्फ्लुएन्स रिल्स म्हणून. म्हाका दिसता कितें जे हांगासर हिस्ट्री आसा, जे जे हांगासर फाटल्यान जे रिच्युअल्स आसा, जे म्हाका दिसता ते हांगासर येवन पळोवपाची गरज आसा. स्टुडंटा खातीर चेतन गांवस वांगडा हांव स्वप्नील तारी.